फुडल्या 5 वर्सां भितर गोंयच्या खेळां मळाक पर्जळीत फुडार दिवपाचो हावेस मंत्री गोविंद गावडे हांणी व्यक्त केला. शारांतल्या विद्यार्थ्यांक माची मेळटा, मात गांवगिऱ्या वाठारांतल्या विद्यार्थ्यां कडेन तांक आसून लेगीत तांकां उर्बा मेळूंक नाशिल्ल्यान ते फुडें पावनात. गोंयच्या गांवगिऱ्या वाठारांत खेळाचें शिक्षण दिवपी शिक्षकांनी ह्या विद्यार्थ्यांक उर्बा दिवन राज्य, राष्ट्रीय तशेंच आंतरराष्ट्रीय पांवड्याचेर खेळपाक मुखार काडपाक जाय. तशेंच पालकांनी लेगीत आपलो भुरगो खेळा मळार फुडें सरचो म्हणून यत्न करपाक जाय, अशें मत गोविंद गावडे हांणी व्यक्त केलां. शहरांनी आमचे पेरंट्सांक फेट आयिल्ले आसात, म्हजे भुरगे शहरान वचपाचे. पूण शहरान खंयची भुरगीं वता? ज्यांच्या आवय बापा कडेन पयसो आसा, लत्तो आसा, बाकीचे इन्फ्रास्ट्रक्चर आसा, गाडी घोडो आसा आनी थोडेशे बुद्दीन हुशार आसा. ते भुरगे बुद्दीन हुशार मुखार जर पावले जाल्यार credit doesn't go to the teacher, because ते स्वता त्यांनी तयार केल्ले आसा. तांकां फक्त एक दिशा दिवपाचें काम करतात. बट ग्रामीण भागांतल्यान जे भुरगे 100% रिजल्ट हाडटात, ते शिक्षक त्या भुरग्याक मोल्ड करपा खातीर जेन्ना तयारी करतले, तेन्ना वेळार त्या शिक्षकाची एक स्कील जी आसा ती खंय तरी आज उपयोगाक येता. आनी अशेच तरेचे हे स्पोर्टींग जे आसा, तेंच्यांनी एक भुरग्याक तयार करचो, जेणे करून तो स्टेट लेवलाचेर खेळटलो, स्टेट लेवला म्हणून तो नॅशनल लेवलाचेर पावतलो. कॉमनवेल्थ गेम्स म्हणू नाका, एशिया गेम्स म्हणू नाका किंवा ऑलिम्पिक्स म्हणू नाका, ह्या गेमीक पावपा खातीर आज भुरगो तयार जावपाक जाय. ती जबाबदारी आज तुमची आसा. ह्यो सगळ्यो काही गोश्टी करपा खातीर आज सगळ्या बीपीएड टिचर्सांक हांवें आपयलेले आसात. हांव बीपीएड टिचर्साकूच खबर आसा की आमकां कितें सांगिल्लें आसा, पण तुमच्या माध्यमांतल्यान सगळ्या पालकांक सुद्दां ही म्हजी मेसेज जावन आसा. पालकांनी आज त्या बीपीएड टिचर्सां भितर, बाबा, अशे तरेची आज मिटींग जाल्ली आशिल्ली, तुमी आमच्या भुरग्यां पर्यंत येवन फाल्यां सकाळी खंयच्याच पालकान किंवा खंयचो जो सेक्शन जो आसा सोसायटीन, तांणी आमकां ब्लेम करपाक जायना, सरकाराक ब्लेम करपाक जायना. त्या दृश्टिकोनांतल्यान आजचो हो मुवमेंट आज आमी सुरू केल्लो आसा. सगळ्या एसोसिएशनाक, क्लब्साक घेवन म्हाका हो हे स्पोर्ट्स कल्चर जें आसा गोंयान भितर डेव्हलप करपाचें म्हजी इच्छा आसा, म्हजी मोख आसा. प्रमोशन म्हाका आमकां करपाक जाय आनी येणाऱ्या 5 वर्सां भितर हें सगळें जें साधन सुविधा जी आसा, तेजो बरे पर्यंत वापरणाक येवपाक जाय. कारण आज पर्यंत जेदे जेणे हांव एक कित्याक पत्रकार परिशद तुमच्या मुखार घेवपाक